नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साहित्यकार्य कार्यावळींतले येवकार. हांव सुशांत कुंकळकर आनी म्हजो सांगाती गौरांग प्रभू मळकर्णेकार तुमचे मुखार घेवन येता त्यो साहित्यातल्यो खबरी. आनी साहित्यीक जर आतां सगळ्याकाय एक गंभीर खबर जर अशें आसा जाल्यार साहित्यातलें जें मुखेल ठिकाण आसा मडगांव ताची सुरक्षा सारकी आसा काय कितें हो आतां प्रश्न परत एकदा चर्चेक आयिल्लो आसा. हाजें कारण म्हणजे आज आमच्या पिपळा पेडा कडली ती पोन्नी बिल्डींग ताजो गॅलरीचो स्लॅब कोसळून 3 गाडयांचें लुकसाण जालें. हातूंतली सुदैवाची गजाल म्हणजे त्या वेळार कोण थंय लोक नाशिल्लो ताका लागून कोणाचे हानी जावंक ना, कोणाक लुकसाण म्हणजे मनीस हानी जावंक ना. सो एक तें पळयल्या की एक गोंय ह्यो आमच्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसात त्यो मडगांव शारा खातीर एक धोकादायक जाल्ल्यो आसात आनी अजुनूय प्रशासन ताजेर कांयच आमचे उपाय घेनात. सो गौरांग कितें आजची घडणूक आसा ती पयली कितें? आयज दनपार सुमार 1 सुमार ही घडणूक घडली. हरशीं थंय न्ही फ्रुटकार ते हमाली आसतात ते थंय रावतात ते पोंदार आतां ते कांय नाशिल्ले. पूण ते पोंदार रावता जाल्यार सायडीक ज्यो गाडी आशिल्ल्यो 3 तातूंत भितर एक म्हाका दिसता एक धाकलो भुरगो आशिल्लो. एक 8-10 वर्सांचो भुरगो आसतलो. ताजी आवय आनी बापूय सत्री सारकी करपाक गेल्ली आनी तो त्या गाडयांत वचून आशिल्लो. ताजी गाडयेचेर पडली. पूण देवादय एंदाम बाबाचे कृपेन तूं सदां म्हणटा मडगांव रावता ते दामाबाब आनी खरें ह्या घडणुकेक म्हाका दिसता ते दामाबान ते भुरग्याक राखलो आनी सगळ्यांक थंय राखले आनी ताका कांय जालें ना. ताजे नंतर ती आवय आयली रोखडीच आनी ताका भायर काडलो लोकांनी. हे पळय थंय कोणाक कांय जालें ना, फक्त 3 गाडयांचेर लुकसाण जालें. जो 2nd फ्लोर आसा तेजो हाफ गॅलरीचो पार्ट आसा तो पडलो. हे कितें फर्स्ट टायम ह्याच बिल्डिंगेच्या 2 वर्स पडिल्ली आसा. कळ्ळें तुका? तेन्नाय बी अशेंच तांणी तो रोड सील केल्लो जावं रोड बंद केल्लो आनी ताजे नंतर ताजें कांयच जालें ना. सो एकंदर पयलें फकत ही एकच बिल्डिंग न्ही, अश्यो जवळपास 16 ते 17 बिल्डिंग्यो अनसेफ म्हणून डिक्लेअर केल्ले आसा. बरोबर. आनी म्युनिसिपालिटी ताजेर कांयच एक्शन घेना. ना, म्युनिसिपालिटी म्हळ्यार कशें आतां थंयची मडगांवच्या आमदारान कशें सांगलां आज सांगतना की म्युनिसिपालिटी एक्शन घेवचे पयलीं म्युनिसिपालिटी जर घेवपाक कलेक्टरान तो म्हणटा एक तर डिमॉलिश म्हण काडची आनीक म्युनिसिपालिटी मागीर एक्शन घेतली. म्युनिसिपालिटी कांय करपाक शकना. कळ्ळें तुका? ना जाल्यार ते ओनर आसा ते वतात कोर्टाक आनी स्टे घेतात अशें सांगितलें. जर आमदार म्हणटा की कलेक्टरान जर डिमोलिशन ऑर्डर काडची जायना कित्याक? डिमोलिशन ऑर्डर येना कित्याक? ना हांव आनीक ताजे परस एक मुखाल्लें आतां एक सर्च करता आसतना मेळ्ळें हें बेस्ट एग्जाम्पल. हांगाच एक आमची रेमंड शोरूमा सायडीक एक अनसेफ बिल्डिंग आसा. ही कलेक्टरान 13 नोव्हेंबर 2023 अनसेफ म्हण डिक्लेअर केल्ली. ताजे नंतर ऑर्डर काडली. ताजे पयलीं मार्च 23, 2018 ही अनसेफ म्हण इंजिनियरींग कॉलेजीन रिपोर्ट दिलो स्टुडंटांनी केला स्टेबिलिटी रिपोर्ट. ताजे नंतर इश्यू ऑर्डर म्युनिसिपालिटीन काडली 25 मेक. कळ्ळें तुका? वेकेट करा म्हणून. ताजे नंतर अश्विन चंद्रू जेन्ना कलेक्टर आशिल्लो 13 नोव्हेंबर 2023 ही बिल्डिंग डिमॉलिश करची म्हण काडली. आतां हो सगळे लायनअप आनी तातूंत भितर आतां ताजे नंतर म्युनिसिपालिटी थंय ट्रेड लायसन्स येता आनी थंय हाजें दुकान चालू करता आनी ह्या दुकानाचें इनॉग्रेशन आमचो चेअरपर्सन आनी मडगांवचो आमदार करतात. आनी अजून ते आतां तांणी ताजें लायसन्स कॅन्सल केलें आसा पूण अजून ताजो बिझनस चालू आसा आनी ती डिमॉलिश कोण करनात. ती बिल्डिंग पडटली अशें करून. आमी 2 दिसां पयलीं जो आमी पावस पडटकीर आमच्या साश्टीकाराक तो विशय घेतिल्लो आनी ताका नांव दिल्लें बुट्टा मडगांव. तेन्ना कांय जाणांनी म्हणलें ना हे कितें नेचराचे हो. सो हाका म्युनिसिपालिटीक जबाबदार धरपाक कशें आसा? एकदम पडिल्लो पावस हो ही जरी गोश्ट एकदम पडिल्लो पावस मेन म्हणजे पावसा उदक वचपाक जागो आसा काय ना कितें तो एक हो आमचे कितें नेचरान केल्लो ह्या वडच्यान जे आतां ह्यो अनसेफ बिल्डिंग आसात त्योय कितें नेचरान केल्या? ना, नेचरान केल्लो ना. त्यो आतां ती एक एग्जाम्पल घे न्ही तूं. ती बरें पात्रांव हातूंत वता बरें आसा. ही ऑलरेडी कलेक्टरान डिमॉलिश केल्या. कित्याक म्युनिसिपालिटी डिमॉलिश करना? दुसरी म्हणजे म्युनिसिपालिटी ताका परमिशन दिता ते दुकान चलय म्हणून. आज जी बिल्डिंग हे जाल्या कितें ताजे गॅलरी कॉलेप्स जाल्या ती सामको गजबजिल्लो बाजार एरिया. ह्या वडच्यान मार्केट आसा, ह्या वडच्यान न्यू मार्केट आसा, त्या वडच्यान गांधी मार्केट आसा, मदीं ते पिपळापेडाचे लोक असतात. थंय लोक बसतात एक सायडीच्यान थंय पार्किंग करतात दुसरी सायडीच्यान बी गाडी थंय बिझनस करतात. कोण फ्रुटां बिटां कितें विकतात आनी मेन सारकी मडगांवच्या बाजाराक भितर ती बिल्डिंग आसा. ती बिल्डिंग एकूच सायडीच्यान पडल्या हें बरें आसा.
जर ती मेन सायडीच्यान म्हणजे न्यू मार्केटा फेसिंग करून पडली जाल्यार सामकें अनर्थ जावपाचें. मेन गजबजिल्लो रस्तो तो बरोबर तो आमच्या स्टेशन रोडाचेर वचपा खातीर त्याच रस्त्याचो वापर जाता. वन वे रस्तो तो. सो हे जर सगळें पळयलें जाल्यार प्रशासन खरेंच आमचे तत्पर आसा काय म्हणून आज परत कलेक्टरान एक मिटींग घेतिल्ली डिझास्टराची खातीर. सो ताणी आतां लायटीची डिपार्टमेंटाक ऑर्डर दिल्ली आसा की तुमी जे रस्ते खणल्यात ते जाय. 2 दिसां पयलीं आमचे ताजेर एक गोमंतकाचेर एक फोटो आयिल्लो तातूंत भितर आमचे बाणावले हातूंत ते केबल घालपाचे हातूंत तशेंच उक्ते उरल्यात. फाल्यां जर उदक गेलें आनी कितें जालें जाल्यार एक्सटेंड जावन मनीस मरपाक शकता. आतां थंय अशे खुबशे जाग्यार रस्त्यांनी जे फोंड जावन भितर गेल्ले आसा म्हणजे ते तांणी टार केले ते भितर गेले आसात थंय चुट्टां बिट्टां घालून दवरल्यात पूण ते सेफ ना, ते अनसेफ आसात. अशे कितलेशे ते फोंडाक लागून लायटी पोल सुद्दां बेंड जाल्ले आसात कोलवा रोडाचेर. दुसरी म्हणजे आतां तूं सांगतालो म्युन्सिपालिटी आनी जावं हें म्हणटाले की अचानक पडिल्ली पावसाक लागून. पूण आयज जे मिटिंगेक स्पेशली सालसेतींतली कलेक्टरान सांगले त्या प्रमाणे सालसेतींतली म्युन्सिपालिटी म्हणजे 2 म्युन्सिपालिटी आसात, एक कुंकळे आनी एक मडगांव. आणि जे सांगलां की आमकां आनी टायम जाय डिसिल्टिंग करपाक. हाजे पयलीं म्युन्सिपालिटीची तोखणाय जाताली की तांणी बेगीन काम केलां. आमचे नगराध्यक्ष सांगले आमी सगळें काम जालें म्हणून. आनी आतां तांणी कलेक्टराक रिपोर्ट दितना सांगलां की आमकां आनी टायम जाय, 2 आठवड्याचो टायम जाय म्हणून. कळ्ळें तुका. म्हणजे कॉन्ट्रडिक्शन कशें आसता तें पळय. हे हांगा सांगतात ते जालें म्हणून सांगतात पूण तांकां ऑफिशियल जेन्ना येता तेन्ना सांगतात ते ना आमचें काम जालें ना, आमकां अजून आनी टायम जाय, आमकां कमी पडलो टायम, अचानक पावस. सो एकंदर जर पळयलें जाल्यार ज्या गंभीरतेन मडगांवचे किंवा खंयच्याय शाराचे जे प्रश्न घेवपाक जाय त्या तितले गंभीरतेन ते घेतलेले दिसनात. सद्या रावणफोणाच्याच ब्रिजाचे पळया, रावणफोणाच्या ब्रिजाचे आतां एक आमचे 3-4 दीस जाले ते ताणें काम हाताक घेतला, पावस पडटा ताका लागून काम स्लो जाता. हेय जरी खरें आसलें जाल्यार बसून ज्या तरेन थंय प्रशासन येवन ज्या तरेन ते काम करपाक आशिल्लें तशें जाल्लें दिश्टी पडना. ना तशें जाल्लें न्ही. पयलीं म्हणजे थंय रावणफोंडा म्हाका दिसता तुका याद जातली, दोनी सायडीच्यान झाडां आशिल्लीं. ती भरावजो मातयेचो पुलाचो ओल्ड हाजेर आसा तर दोनी सायडीच्यान झाडां आशिल्लीं, ती सगळीं कापली. हें एक कारण स्लायड जावपाची. म्हणजे तो झाडां ती मुळां तांची धरून धरताली ते एक आसपाक शकता. हांव म्हणटा हांव काय टेक्निकल तितले एक्सपर्ट न्ही बट म्हजी नजरेक हें आयलें म्हणून तुका सांगता. हें एक कारण. दुसरें म्हणजे थंय जी खबरदारी घेवपाक जाय ती घेतली ना कॉन्ट्रॅक्टरान आनी ताका लागून आज हें भोगचें पडटा. ट्रॅफिक तुका सांगता 2-2 वरां ट्रॅफिक जाम जाता कारण दवरली ते गेटी कडेन एक अर्द वरान गेट पडटा. पयलींच ते प्रॉब्लम आशिल्लो तो रस्तोय बारीक ताका लागून एक वर थंय गाडयो उरतात. त्या दुसरी वरच्यान खणून दवरिल्ले आहा. बरोबर खणून दवरिल्ले आसा आनी थंय एक वर थंय गाडयो उरतात आनी दवरली पंचायती कडेन बारीक रस्त्यान येवपाक पडटा. आनी हो पूल म्हणटा तो एक्चुअली म्हाका दिसता हो पूल खूब वर्सां पयलीं म्हाका फावंडेशन घालपाक जाय आशिल्लें. तो जावं आतां लेट जावं तरी आयलो पूल नाजाल्यार तो पूल आतां इतल्या वर्सांचो पूल ताका पयलींच उपाय योजना करून कंप्लीट जावपाक जाय आशिल्लें एक्चुअली. आनी कारण आतां सद्याक त्या वटच्यान म्हणजे तो इस्टर्न बायपास आसा तो आमचे कारवार बिरवार वचपी ज्यो गाडयो आसा व्हडल्यो गाडयो ताजे खातीर मेन रस्तो म्हणून वापरतात तो. आनी इतली वर्सांचो पूल तो हरशीं जर हें आसा तो पूल केन्ना जावपाक जाय आशिल्लो तो जालो ना आनी आतां हो पुलाकय डेंजर. फकत म्युन्सिपालिटी किंवा प्रशासनान आमचे पावस आयलो हें करनासतना मेन म्हणटा ते आपूण खंय चुकला ते खरें पयलीं पळोवपाक जाय आनी ताच्या फाटल्यान ते उपाय घेवपाक सुरवात करपाक जाय. बरोबर. आज आनीक गजाल म्हणजे जी सामकी साश्टीचे पोर्ट हे आमचे टुरिजमाचेर साश्टी जे आमचे कोस्टल बेल्ट आहा आतां पावस जाल्यार तरी हे कमी आसा, ट्युरिस्ट कमी आहा तरी आसतना ट्युरिस्ट आसात. अशा परिस्थितीक जर ते केळशी आनी मोबोर हो जो सामको प्रायम आमचो ट्युरिजम हे म्हणटात जागो म्हणटात थंय आज जर पळयल्यार तुका सामको दोळ्यांतल्यान दुकां येवपाचें अशे तरेन तो हे सगळे हातूंत भितर पावसान जी झाडां दर्या भितर म्हळ्यार हे आमचे ते हीट म्हणटात पळय तांकां ते जलपर्णी म्हणटात ते सगळीं झोपां सगळीं हाजेर पडिल्ली आसात आमच्या कितें दर्यावेळेचेर आसा. आनी डिक्सन वाज जो सरपंच म्हणटा फाटले 3 दीस जाता कोण हात लायना म्हणटा. सो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा हे साफ करपाचें कितें करतात काय म्हणून कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो हाजेर एक कॉन्ट्रोवर्सी जाल्ली थंय साफ करपाचें स्टार्ट केल्लें. पूण जेन्ना वॉरन आलिमोवान ते बोवाळ केलो की हो कॉन्ट्रॅक्ट दिनासतना डायरेक्ट स्टार्ट केला, कॉन्ट्रॅक्ट काडलोच ना, टेंडरींग केलेंच ना, तुमी डायरेक्ट स्टार्ट केला
म्हणून एक्विजिशन केलें ताजे नंतर तो WRTचो कोण काय कोण ताणें केलें म्हणून सांगलें ताणें आनी तें काम आशिल्लें तें बंद पडलें. हें जर सिस्टमॅटीक जर टायमार तुमी केलें फेब्रुवारीक एकदां काडलें तुमी बिडिंग केलें जाल्यार परती तुमकां कळपाक शकता की मे म्हणल्यार तयार जाता काय ना. आनी हे सिस्टमॅटीक जर काम केल्लें जाल्यार आज ही परिस्थिती नाशिल्ली. लास्टाक थंय डिविडिंगूय जालें ना आनी तें सगळें वीड जें आशिल्लें उदकांत लॉटाचेर पावलें दर्याचेर. सो अशी परिस्थिती आसा एकदम. सो आनी आतां पावल ते पर्यंत आतां दर्यो निवळ करपाक तोय येता ना, कारण थंय जर फाटले जर कुसपाक लागले जाल्यार घाणी मारून सगळ्यो लोक म्हणजे लोकांक थंयचे वेळेचेर भोंवप शक्य जावचें ना. अशें तरेची परिस्थिती वेळ आसा एकदम सामकी म्हणजे लास्ट पॉयंट आमचो मोबराचो लास्ट पॉयंट. थंय वचपाकय त्रास. सो ते बेगींतले बेगीन निवळ करपाक जाय ताजे आनी नाल्यार कांय रोगराई पसरपा न्ही हाजी खबरदारी पयलीं आमकां घेवपाक जाय आशिल्ली. सो हेच जर पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता की आतां अशें म्हणून दिसता की प्रशासनाक खरेंच दोळे आनी कान प्रशासनाचे उक्ते आसात काय कितें अशी परिस्थिती, अशी प्रश्न करपा सारकी परिस्थिती सद्याक मडगांवाकच न्ही साश्टींतल्या बाकीच्याय भागांनी हीच परिस्थिती आसा. सो एक म्हणजे लोकांचे त्रास कशे कमी जावचे हे पळोवपाचें काम प्रशासनाचें. बरोबर. जे कोण सरपंच किंवा नगरसेवक आसात तांणी ह्या गजालीचेर लक्ष घालपाक जाय. आनीक मेन म्हणटा ते आतां आमचे डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे हांकां घेवन ही आतां कामां जाता तितले बेगीन जाग्यार उडोवपाक. हाजे कारण एक म्हणजे हो फकत हो अनसिजनल पावस पावसा सिजन सुरू जावचोच आसा. 3 ते 4 म्हयने उरले. हय. जर आतांच जर अशें जालें जाल्यार फुडें कितें जातलें हे आतां चिंतपाची गरज आसा. सो म्हाका दिसता की प्रशासनाचे हाजी दखल घेवन ते कामां जाता तितले बेगीन पूर्ण करतले अशी आमी आशा धरया. आनी ही हांगा चर्चा हांगा थांबोवया. सगळ्याक देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक TV.